डिसिजन घेतलें कावन्सिलान की खंय तरी पोल बंद करपाचो आनी CMाक मेळपाचो. तर तुमचो कितें व्यू आसा? डेफिनेटली जे लोकांक पळय आमी निवडून कोणाचे कुस्तार आयल्या, लोकांच्या कुस्तार आयल्या. लोकांक कितें जाय तेंच जातलें. आमी लोकांच्या विरोधान केन्ना हांव पयलीं वचूना. उलट जेन्ना हांव निवडून आयलो तेन्ना हांवें सगळ्या लोकांक सांगलें की तुमचें कितें सजेशन्स आसा ती दिया, म्हाका डेव्हलपमेंट तुमकां घेवनूच करपाक जाय म्हणून. सो आमकां कितें करपाक जाय तें लोकांक घेवनूच करपाक जाय, लोकां खातीर बरें कितें तें करपाक जाय आनी लोकां बरोबर आमी उबे रावतले, हाजे बद्दल कसलोच डावट ना. म्हणजे आमचोच सरकार आसलो पसून जाल्यार लोकां खातीर कितेंय सपोज वायट जाता तें आमी डेफिनेटली मांडूंक जाय, नाल्यार आमचो सरकार आसा म्हणून आमी फाटीं धरुना. हाजे पयलीं जे प्रश्न लोकां खातीर मांडपाचे आसा तितलेय आमी एसेंब्लीक मांडले आनी आतांय बी लोकांच्या बऱ्या खातीर कितें आसा तें एसेंब्ली म्हणटा तें आमचें एक जें स्थळ थंय आमचो इश्यूज एड्रेस जाता. सो आमी हांगा कितलेंय उलयलें तेन्ना एसेंब्लीन उलयता ताका एक दुसरेंच वळण येता आनी त्या खातीर लोकांक कितें जाय तेंच जातलें आनी लोकां बरोबर आमी रावतले.